मायभाषेत शिक्षण घेतलें जाल्यार भुरग्यांचो बौद्धीक विकास आनी तांचो फुडार लेगीत परजैल जावपाक मजत जाता अशें मत आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी उक्तायलां। वन सरकारी मुळावे शाळेच्या नवे इमारतीची बुन्याद घाले उपरांत आमदार मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले। सुमार 1 कोटी 10 लाख रुपया खर्च करून मावळिंगे पंचायत वाठारांतल्या वन गांवांत आशिल्ले सरकारी मुळावे शाळे खातीर आतां नवी इमारत बांदतले। आयतारा ह्या सुवाळ्यात आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी हे इमारतीची बुन्याद घाली। जे एक विजन आसा की मराठी माध्यमांतल्यो शाळा सुद्दां टिकून दवरपाक जाय आनी हे आपल्या पसंतीचेर आसा। म्हणजे भुरगीं शिकता आनी भुरग्यांक आवय बापूय शिकयता ते खंयचें माध्यम आसा ते भुरग्यांच्या आमच्या पालकांचेर डिपेंड आसा। पालकांनी जशें जशें वळण घातलें भुरग्यांक त्या पद्दतीन भुरगीं शिकतलीं। पण आमची जी इच्छा आसा की मराठी माध्यमांत शिकलेले भुरगे भरपूर हुशार जावंक शकता आनी अशा खुबशीं उदाहरणां आसा जेच्यांनी मराठी माध्यमांत शिकलेले भुरगे आयज ह्या देशांत जगाचेर राज्य करतात। आज मराठी माध्यम किंवा इतर माध्यम हो माध्यमाचो विशय नसून शिक्षण पद्दत जी आसा ही शैक्षणिक पद्दत कशी एक्सेप्ट करप हे प्रत्येकाचो आपापलो एक पसंती आसतली। जर आपल्या मातृभाशेन जर जालें जाल्यार भुरग्यांक डेव्हलप जावपाक अशी खुबशी संदी मेळटा। म्हणजे लँग्वेज एक माध्यम आसता आनी कळपाक लागून कशें भुरगे सुदारता हे आपले विचारान भुरग्यांक आपूण समजावून बरे भाशेन सांगूंक शकता ते आपल्या मातृभाशेन सांगूंक शकता। आमच्या मातृभाशेन आमी जर उलयली जाल्यार भुरग्यांक ती वेवस्थीत रित्या कळोवंक शकता। आतां शेती हो विशय जर आसा जाल्यार शेती कशी पिकोवपाची हे आमच्या जाणट्यांक सगळ्यांक खबर आसा। हे वेवस्थीत रित्या मातृभाशेन आमची पालक आपल्या भुरग्यांक शिकोवंक शकता। म्हणून मातृभाशेन शिक्षण घेवप प्राथमीक शिक्षण करप हे खूब म्हत्वाचें आसा। म्हणजे तितून भुरग्यांची वाड म्हणजे बौद्धीक जी वाड आसा भुरग्यांची ती बरी जावंक शकता। म्हणून म्हाजी सुद्दां विनंती आसा की ह्या गांवच्या भुरग्यांक आमचे पालकांनी जास्तीत जास्त प्राथमीक शिक्षण जे हांगासर पयली जे 4थी पर्यंत ह्या शाळेंत जे शिक्षण मेळटलें हें तुमी घेवपाक लागून आपलो एक पावल फुडें घेवचें।